सच्चे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Proverbs chapter 30 verse 5 उतार या सकाळीच्या वेळार म्हणटागी देवाचे हर एक उतार सत ताचे ते आसरो घेतल्यांक तो ढाल ताचे ते आसरो घेतल्यांक ढाल. एगडी या सकाळीच्या देवाक आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवासया. मोगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिनवासता. सगळी रात तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय तुज्या मोगा ताईं तुवें एक कण दवरलाय. हो दीस आमी तुज्या नांवान आराम करता. तुज्या उतरा प्रमाणे हो दीस आमी आराम करता आसतना तूंच आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर. जोशुआ 1:9 खंय गेला रे हांव तुज्या सांगात येतालो देव म्हूण तुवें आमकां बसयलाय. बापा ती बसोवणी आमच्या जिवितांत पूर्ण जावं दी. सगळें वायट तातूंत आमकां निवार. तुका अदिता अर्गा तुवें केल्ल्या सर उपकाराक आमेन. मोगाचें उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटागी Proverbs chapter 30 verse 5 देवाचे उतार हर एक उतार सत देवाचे हर एक उतार सत जावन आसा आनी ताचे ते आसरो घेतल्यांक ते ढाल जावं आसा. ताचे ते कोण आसरो घेता ढाल जावं आसा ताचे उतार. परत म्हणटागी Psalm chapter 1 verse 1 जो मनीस खोट्याच्या बुदी प्रमाणे चलना पातकाची वाट धरिना आणि अधर्म्य संगता बसना बगर सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र संतोषता आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा तो बागी दीस रात ताचे उतार नियाळटा तो बागी वस्त्री तो वाळत्या उदकाच्या देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी वाळच्या उदकाच्या देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. एक रूख वाळच्या उदकाच्या देगेन आसता वय जाल्यार तो रूख केदीच बावचो येना या त्या रुखान फळ दिनस रावचो येना. तशेंच आमची जिवितांती आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेले वय जाल्यार देवाचे उतार आमच्या काळजात रोमोन आसा वय जाल्यार देवाच्या उतरांत आज आमी एक जावन आसा वय जाल्यार खंडीत जावन एक उदकाच्या देगेर लायलेल्या एक रुखा बरी आमचे जिवी जातले. त्या खातीर म्हणटागी जोशुआ chapter 23 verse 14 आनी आतां हांव प्रतवे जियेता त्या सर मनशाच्या वाटेन वेता
सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंक ना, वय सगळ्यो कार्यसिद्ध जाल्यास एकच एक सोडिनासतना, एकच एक सोडिनासतना हर एक बसवणी कार्यसिद्ध जाला. हर एक बसवणी आमच्या जिवितांत हर एक बसवणी कार्यसिद्ध जायची जाल्यार आज देवाच्या उतराची गरज. म्हणजे मगाचे न्हू हांव युकेंत फाटल्या दिसा आयतारात हांव हांगा रिट्रीट चलोवन आसा. थोड्या जाणांचे कितले म्हणजे टेस्टमनी हांव आयकून आसा. देवाचे उतार कशे आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावन आसा, देवाचे उतार कशे आमच्या जिवितांत आज काम करते आसा. अपूर्वायन एका व्यक्तीने कुटुंबाने दिले टेस्टमनी तांची ही जावन आसा. ब्रदर, आमी हांगा आयल्या आनी आमचे इतले कश्ट आसले की आमकां खंयचीच वाट मेळटा. काम आमकां आमी आयिल्ल्या टायमार लॉकडावन, काम सारकें नासलें, कामाचे समस्या आसले, कोणी आमकां आदार दिताली नासली, कोणाचो आमकां आदार नासलो. आमी जेन्ना लॉकडावन थोड्या दिसांनी तुमचे मागणे आमकां मेळ्ळे, एक एक उतार देवाचे आमकां पुश करताले, आमकां धैर्य दिताले, आमकां बळ दिताले. कितें करचें म्हूण कळीत ना. एक पटी काम मेळ्ळें, थोडेच ते काम गेले, त्यासले मागूंक सुरू केलें. त्या दिसा आमकां मेळ्ळें उतार आयजाया 45:2-3 हांव तुज्या मुखलान वतलो, दोंगर समतोल करतलो, काश्यांच्या दाराची पूड करतलो, लोंगड्याचे आडे मोडून उडयतलो, हांव तो देव जावन आसा. उतार देवाचे म्हज्या मोगाचे न्हू. आज जोशुआ आमकां म्हणटा की एकच एक देवान केल्ल्या बसवणे पैकी एकच एक बसवणी ती व्यर्थ जावना. हर एक बसवणी ती कार्यसिद्ध जाला. आमच्या जिवितांत देवान कितें बसयलां आमच्या जिवितांत तो कार्यसिद्ध करता. आमी आमच्या देवा सांगता आसा की आमी म्हज्या मोगाचे न्हू प्राचीत काळाच्या 11 दिसांनी आमी आसा. आमी ह्या भाग्यवान धबताच्या लागीं लागीं आसा. आज आमी बरो कुमसार जावन आसा की आज आमी त्या देवाक उलो मारचे तसले जावन आसा. जेरोमिया चॅप्टर 33:3 म्हणटा की गुप्ती संगती हांव तुका कळीत करतलो, खेदळा तुवें म्हाका उलो मारल्या वेळार. ती म्हणा लागली कुटुंबा. ब्रदर, आमी उलो मारूंक सुरू केल्या सोम्याक, पश्चाताप करूंक सुरू केल्या हर एका दिसा, आनी त्या उलो मारता आसतना आज आमकां देवान सगळ्या समस्या ते निवारला. आमी चिंतिनातल्या बरी 3.5 वर्सांनी आमकां कळीत सोपान म्हणल्या बरी सगळे देवान आमकां प्रोवायड केले. ब्रदर, ते विस्वासी ताच्या अगणित मोगाक आमी केदीच सोडच, ताच्या उतराक केदीच आमी आज सोडची ना. कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू साम 94:14 म्हणटा की तो आपल्या परजेक सोडचो येना, सांडचो येना, तसलो आमचो देव जावन आसा. आपल्या दायजांक तो सांडिना, आपल्या परजेक तो सोडिना, कित्याक आपल्या भुरग्याचो तो मोग करना आसा. आज आमकां परतून जोशुआ म्हणटा की अपूर्वायन म्हणटा की ताणें बसयल्ल्या बसवणे पैकी एकच एक बसवणी कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंक ना. कार्यसिद्ध जायनासतना रावोंकच ना. हर एक बसवणी आमच्या जिवितांत कार्यसिद्ध जाला. आमी कार्यसिद्ध जायचीच जाला. त्या सुम्या ते एक जावन रावूंक जाय. हे कुटां म्हणा लागले की 6 म्हयने भितर आमकां सगळीं बरीं कामां मेळ्ळीं. आमकां कितें जाय आमकां तें देवान दिलें. खंयच्या खंय घर फावो ते घर आमकां फावो केलें. सगळे समस्या जावन देवान आमकां उंच मारले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज जो कोण जोशुआ चॅप्टर 1:8 म्हणटा की धर्मशास्त्राचें पुस्तक सदांच तुज्या वंटाचेर दवर आनी ते उतरा प्रमाणे जिये आनी सर तुज्या कामांनी तूं सफळ जातलो. निराश जावचो न्हय, अस्कत अनुभव करचो न्हय, बेजारे खंत अनुभव करचो न्हय. सर तुज्या कामांत तूं सफळ जातलें. सफळ आयजाया 43:2-3 म्हणटा की उदक तूं केदींच बुडोवंक शकचें ना, उजो तुका लासूंक शकचो ना. कित्याक श्रद्धक मेश अबेदेnego उजो लासूंक सकोंक ना. इस्रायल परजा इजिप्तान भायर येता आसतना उदक तांकां बुडोवंक सकोंक ना. कित्याक देवान बसयलें की हांव तुमकां दूद आनी मोव वळच्या त्या प्रदेशांत तुमकां हांव भितर सरयतलो आनी हांव तो देव तुमच्या सांगात आसतलो. म्हणून ताणें दिल्ल्या बसवणे पैकी एकच एक बसवणी व्यर्थ जावं ना. इस्रायल परजेक बसयल्ल्या गांवांत ते देवान प्राप्त केलें. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकांय जावं बरो फुडार दिता. जेरोमिया 29:11 आमकां बसयला बरो फुडार, बरोशन बरो फुडार दिता म्हणला.
आज खंडीत जावन ते देवान बसयले जाल्यार भरोश्यान भरलो फुडार आमकां तो दितालोच. निराश जावन खावच्योन कंगाल जावन आज कितल्या पुढे आमी सुसायडीची चिंता करनासा. कितले खेस्तांवाक घरांत झगडे हिराराय बेजाराय. त्या खातीर जेजू म्हणटा जॉन 14:27 खंत करची सण सोडा तुमी. आज ओवर आमी खंत करनासा. आज जेजू म्हणटा कित्याक तूं खंत काडटाय तुजें सगळें मुजेर हांवें घेतलां. आयझाया चॅप्टर 53:4-5 म्हणटा की सगळें तुजें उण्यापण तुजें अस्कतकाय तुजी हिराराय सगळें मुजेर घेतलां. आज तूं म्हज्या सांगात राव. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमचे हारबार त्या सुम्या लागीं सोडून आमी त्या सुम्याच्या मोगा लागीं आज एक जावन आसां गी. आमची काळजां त्या सुम्याक दिवन आसां गी. ह्या संवसाराक दिवन आसां. ह्या बागेवन हप्त्याच्या लागीं लागीं येता आसतना सगळ्या वायटाक सोडून हे बरें जिवीत आमी जियोंक तयार जाता आसां गी. ह्या संवसारी वस्तूंत आमी बुडोवन आसां गी. संवसार कुशालकायेन तें बुडोवन आसां गी. एक कडेन आमी नियाळया प्राचित करया बरो कुमसार जावया पश्चाताप करया नवें जिवीत आज सुमेले मागून घेवया. ह्या बागेवन हप्त्यान म्हणी मोठो प्राचित करून त्या सुमेच्या मोगा लागीं रावया. वायटाक पाट करया. हर एक बसयल्ली बसवण्या पैकी देव हर एक बसवणी आमच्या जिवितांत पूर्ण करतलो. एकच कार्य सिद्ध जायनासतना रावची ना. एकडे दोळे आमचे धांपया. त्या सुमी अर्घ दिया गायनात अर्घ दिता आसतना स्तुती करता आसतना वाकणटा आसतना हांगा 2 टेस्टमनी आयकता आसतना आज नियाळ करया आमी. सुम्या हांव तुका अर्घ दिता हांव तुका वाकणटा हांव तुका दिनवासता. त्यो बसयल्ल्या बसवणे पैकी एकच एक बसवणी कार्य सिद्ध जायनासतना म्हज्या जिवितांत रावूंक ना रावची ना. कित्याक हांव तो तुजो देव. जफानिया चॅप्टर 3:17 म्हणटा की हांव तो तुजो देव तुज्या मोदें आसा तुज्या मोदें आसा. कोणीय तुज्या मोदें आसता तुका सोडून गेला जावं सकयल गेला जावं आज खावची भोगून आसा जावं आज प्रॉमिस देवाचे म्हणटा हांव तुज्या मोदें आसा हांव तुज्या मोदें आसा. हे गायनाद्वारे त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया वाकणया. जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता तुका दुखांनी सूख रसतलो दुखांनी सूख रसतलो. तो सांबाळटा जाणेकल्यांक तो सांबाळता सदा जिणेंतल्या कश्टा वेळार जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखा दोळ्यांनी भरता तुका दुखांनी सूख रसतलो दुखांनी सूख रसतलो. तसो सांबाळटा सदा तसो सांबाळता सदा. म्हज्या भावांनी म्हज्या भयणी चंचल जायनाका आयच्या दिसा चंचल जायनाका कंगाल जायनाकात. कित्याक देवाचे उतार म्हणटा आयसाम चॅप्टर 94:14 सर्वेस्वर आपल्या परचेक सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सांडचो ना आपल्या परचेक तो सोडचो ना आपल्या दायसांक तो सांडचो ना. चंचल जायनाका त्या सकाळीच्या वेळार आयच्या दिसा कित्याक तो आमच्या सांगत आसा. कंगाल जायनाका आसतलो पोंच पर्यंत आसतलो पोंच पर्यंत सदांच हांव तुज्या लागीं म्हणटा सदांच हांव तुज्या. Hi Janet from Kalyan. Want to give my testimony. My first testimony is my husband's Aadhaar number was not linked with his PF account number. I sent my petition to Brother Prakash and they gave me word of God. I prayed. Now my husband's Aadhaar number is linked with his PF account. My second testimony is my son passed with his good marks. My third testimony is my son got nice job. I would like to thank Jesus and Brother Prakash and his team for giving me word of God and praying for me. प्रेज द लॉर्ड. येवकरिस्तांतल्या जीवन जेसून म्हज्या कुटुंबांत केल्ल्या सर उपकाराक अर्घात दिवन ही टेस्टमनी दिवंक आशेता. नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर म्हजी चेन सांडून गेल्ली. इस्कॉलांत तशेंच घरांत आनी सबार जाग्यांनी सोदले जाल्यार मेळोन येतली. आमी देवाचें उतर मॅथ्यू 7:7 मागा तुमी घेतल्यात म्हणलें देवाचें उतर सदांय रिपीट करनासल्या. एक वर्त्य अजाप म्हणले बरी ती चेन घरांतच वॉशिंग मशिनाच्या पायपान शिरकोन आसली.
हे वर्त अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळ जातावन अर्घा दिता. म्हज्या जिणेत जावनच्या ल्हान तशेंच व्हड संगतींनी जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावन जियोंक हांव अत्रेकता. हालेलुया. हांगासली 5 बासोणी आमी जण एकले सांगात उसारया आनी परत हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदीस दंडलो दिवचो ना. Isaiah chapter 26 verse 4. सर्वेस्पराचे सदांच विश्वास दवर कित्याक सर्वेस्पर एक सासणी खडाप. Psalm chapter 37 verse 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुझे काळीज अत्रेकता ते तो तुका दितलो. Ezekiel chapter 36 verse 27. म्हजो आत्मो हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलाशे करतलो आनी म्हजो आज्ञा तुमी पाळीशे करतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. I would like to give my long overdue testimonies of last year and also of January 2023. The Divine Mercy Konkani Charismatic Group sent me quotes from the Bible which I repeated for every petition. 1. I thank Almighty God for protecting my daughter and me when we traveled to Goa and back in February 2022, and also for helping us complete our work successfully. 2. For protecting the whole family with our pet dog when we traveled again to Goa and back in May 2022 for a short holiday. 3. It was always my wish to visit a mission station which was made possible in October 2022 when I visited Viara in Gujarat. This mission is handled by the Jesuits working for the Adivasi tribals. Thank you, Jesus, for fulfilling my dream and also giving me the opportunity to spend my 82nd birthday with them. 4. On 6th January this year, I was admitted in the hospital as I complained of chest pain. The ECG showed an irregular heartbeat. An angiography was done the same evening. 2 blockages were found in the branches of the arteries which were treated through medical management. I was taking the name of Jesus, Jesus, Jesus on the operation table instead of watching the monitor, and the operation was very successful. Following the above, I was in Baroda on the 25th and the 26th January for the feast of Our Lady of Forsaken. My Jesus and Mama Mary took and brought me back safely. My grateful thanks to the Divine Mercy Konkani Charismatic Group for providing the words of God at every instant. My Lord and my God, you are amazing. Thank you for all your blessings and your love. Alleluia, Alleluia, Amen. Margaret from Bombay. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्रांसीस गोवातान उलयतां. हांव पयले सुवातेर म्हज्या जिवितांत देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या सर आश्चर्या पासत अर्घां दिता. हांवें डिवाइन मर्सी ग्रुपाचे लिंक पळोवनूच आसतालो आनी हें लिंक पळोवन हांव देवाचें उतर रिपीट करतना म्हज्या जिवितांत जायते आश्चर्या जाली. हांव एक घर पळोवन आसलो आनी तें घर म्हाका मेळून जायते कश्ट जाते आसले. हे डिवाइन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी हांवें तें परतून परतून रिपीट केलें आनी हे डिवाइन मर्सी ग्रुपाचे मागणें सदांच आयकत रावलो आनी म्हाका देवान एक बरें घर फावो केलें. त्या देखून हांव देवाक अर्घां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा, म्हज्या कामाचेर म्हाका जायते कश्ट येताले तेन्ना हांव डिवाइन मर्सी ग्रुपाचे मागणें आयकतालो आनी तेंची मेळची वर्ड ऑफ गॉड परतून परतून म्हज्या जिवितांत रिपीट करते आसलो. आनी देवाच्या बेसांवान
जायते म्हजे कामाचेर जाल्ले कश्ट म्हाका हळू जाले. म्हजी तिसरी साख जावन आसा म्हज्या धाकट्या भावाचे काजराची. ताका आमी चेडूं पळयती आसले. ताका बरें काजर जावूं बरें चेडूं देवान फावो केलें आनी तेचें काजर बऱ्या रितीन जालें. त्या देखून देवा अर्घ दिता. तशेंच म्हजी चवथी साख म्हजी दुसऱ्या भावाची बायल डिलिव्हरी जावची आसली आनी ताचे देखून आमी सदांच देवा लागीं मागती आसली तेची डिलिव्हरी नॉर्मल जावन भुरगें आनी ते स्वस्थ उरूंक. तर देवान आमचें मागणें आयकलें आनी ताका चेडो जालो आनी तें आनी तेचे भुरगे बरे रितीन आसात. ते देखून देवाक हांव अर्घ दितां. माग्या एकडे म्हज्या मोगाचेनो ह्या सकाळीच्या वेळार त्या सुमेचो आदार मागून घेवया. तो आमच्या सांगात आसा. आमचे सगळे हारभार आमचे उण्यापण कश्ट जावं फुडें भुरग्यांची एग्जामी आसा कोणाची इंटरव्यू आसा आयचो दीस कसो चलोवन वचचें म्हण आमकां कळीत ना. जर त्या देवान बसयला भरवशान बरलो फुडार दिता म्हूण खंडीत जावन तो देव तुका त्या भरवशान बरलो फुडार फावो करतालो. एकडे मागया मोगाळा बापा आज आमी तुज्या लागीं समर्पण दिता बापा. आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत कर. बेसवानी बरलो कर कृपेन बरलो कर बापा. बापा तूं आमकां चलोवन व्हर बापा. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ कर. कितली बाण आयसीयूत आसात बापा. कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा. कोणाचो किमो आसा बापा. कोणाचे आज कितल्या भुरग्याची एग्जामी आसात बापा. आज कोणाची इंटरव्यू आसा बापा. आज कोणाची भायर वचूंक आज आयचे फ्लायट आसा बापा. बापा आजण एकल्यांची काकूत कर बापा. बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां नितळ कर बापा. कश्टांतावन अनवरतावन उण्यापणांतावन अस्कतकायेतावन इरायतावन बेजारायतावन आमकां निवार बापा. बापा मोठ्या प्राचित्वाद्वारे बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान एक सव रावून त्या तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. मोगाळा बापा आयचो दीस आमचो आशिर्वादीत कर. नंदन कर. बेसवानी भर कृपेन भर देण्यान भर फळान भर. सगळ्या वायटाचो निवा देवसराच्या काळोखाच्या अंधकाराच्या आनी सगळ्या अस्कतकेच्या सत्तेतून आमकां सुटका लाभय बापा. तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हणून आज विस्वासान तुज्या लेपारातून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक अनाउन्समेंटी आसा हर एक अनाउन्समेंटिंगात ध्यान दिया. त्या सुवातेर रितीर आसा त्या सुवातेर येवन भाग घेया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान आमी भाग्यवंत ताचे लागीं येते आसा. विशेष रितीन बऱ्या अपुरबायचे कुमसा जावया. आमकां सुमेचें समर्पण दिवया. तशेंच रिट्रीटाचें लिस्ट जावन आसा. एप्रिलाचे 28, 29, 30 इनर हिलिंग रिट्रीट जावन आसा. मेचे 26, 27, 28 प्रत्येक तरान कपल्स रिट्रीट जावन आसा. जुनाचे 23, 24, 25 सिनियर सिटीजनशीप म्हणल्यार विडो आनी विडोची रिट्रीट जावन आसा. दया करून हांगा नंबर आसा त्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करा. होली लायन टूर 21 मे थावन 31 मे म्हणसर हांगा नंबर आसा 8828470640. ह्या नंबराक तुमी कॉन्टेक्ट करीत परतच्या टेस्टमनी आयकुया. तसो आमी अर्घ दिवया वाकाणया आनी दिनवासया. आमेन. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Adore you, Jesus. I am Judith from Kalyan. During the pandemic era, I came across the Divine Mercy Charismatic Konkani Service Prayer on YouTube. And so every day I used to hear with faith all the 3 services of theirs, and slowly, my faith in Lord kept on increasing, hearing the daily word of God. And during this time, all time, I experienced so many favors and blessings from my precious, gracious, merciful Lord, my Savior. Secondly, my eldest son was trying for his master's in UK. There were complications, but the word of God, Psalm 121, helped us out to move smoothly with education, loan, visa, medical test. My son safely reached UK in February 2022. And this January, he completed his master's and now looking for a job. Praise the Lord. This has happened with God's blessings and mercy, which goes before us in our trials. He was also blessed and favored with a rental house, which he was desperately looking for, as he had to vacate his university campus room after his term exam. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Secondly, testimony is of myself. Last year and recently, I came across 2 severe falls, one on a busy signal highway road, and recently I had a fall at home from a ladder. Both the time I was miraculously saved from major injury and hospitalization. I thank my mighty Savior, Jesus,
who is always walking ahead of me in my troubles. All praises and glory to him. Alleluia, alleluia. I ask pardon and mercy if I have delayed in my giving my testimony. Thank you, Divine Mercy Charismatic Group. God bless you all for this wonderful service and spreading the word of God to one and all. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड. हांव हिल्डा डिसोजा मुडबेळ्ळेची. हांव म्हजी सक्स दिवंक शेतां. जानेवारी म्हयन्यांत आमच्या घरा 4 फंक्शन आसली. कुमगाराचे, मुदयेचे, रोसाचे तशेंच काजाराचे. ही सर्व कार्य बऱ्या तरान जावंक ब्रदर प्रकाशाक हांवें पेटिशन घाल्लें आनी ताणें देवाचें उतर जावन आमकां 121 किर्तनांत 2री आनी 3री वळ रिपीट करूंक सांगिल्लें आनी आमी तें सदांच मागण्या वेळार रिपीट करतले. हांव सर्वांच्या मागण्यान आनी सगळ्यात देवाच्या दयेन आमची हर एक कार्य बऱ्यान जाली. ह्या खातीर धन्य देवाक हांव पयलें खाळसांत हांव अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना आमच्या कुटुंबांत जायतें बरेंपण देवाच्या बेसावान देवाच्या कृपेन जाल्यान ह्या खातीर धन्य देवाक परत धन्य देवाक अर्गां महिमा आनी होबळाप. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Praise the Lord. I would like to give my testimony today. I was searching for job from months and I was not getting job that I was satisfied. After seeing this, my friend suggested me to listen to Divine Mercy prayer. I started to listen to it and after weeks of listening, now I have got the job that I like and I'm happy with. Thank you God and thank you Brother Prakash and his team. द लॉर्ड. हांव सरिता गोंयासान उलयतां. हांव म्हज्या पुताची टेस्टिमनी दिवंक सोदतां. म्हजो पूत कोरोना टायमार 2 वर्सां बेकार आसलेलो. तो बोटीर काम करतालो. खूब आडखळी येयलो पोत्तून वचोंक. जायत्यो अडचणी येयल्यो. जेजू वयलो हांव विस्वास सोडूंक ना. म्हाका कोणें तरी म्हज्या फ्रेंडान प्रकाशाचें लिंक दिलें आनी हांव तें मागणी सकाळीं दनपारां आयकत आसलें आनी म्हज्या पुताक ह्या मागण्यांक घालतालें. तर एक दिसाक ताका पोत्तून बोटीर कामाक कॉल येयलें आनी तरी पूण ताका आडखळी अडचण्यो येवन ताका टिकेट रिसीवच जायनासली. मागण्यांकूच दवरलो. मागीर तो बोटीर पावलो. बोटीर पावोन ताका 2.5 म्हयने काम करून पागार नासलोलें. तो मामा आपूण गोंया येता. पागार नासतना हांव कितें काम करूं म्हणटालो. मागीर हांवें मागणें पोत्तून जेजू लागीं मागत रावलें. जेजून तूं तुजो भुरगो तो तूं ताका सांबाळ राख. सगळें प्रॉब्लेम ताजें सॉल्व कर म्हूण. आनी जेजून ताजें सगळें प्रॉब्लेम सॉल्व करून ताका पागार येवन तो बरे भाशेन बोटीचेर काम करून आयज तो आपल्या गांवघरा येयलेलो आसा. देखून जेजू तुका आर्गां काळजाचें खोलायतां तशें ब्रदर प्रकाशाचे आख्खे टिमीक हांव मागण्यांक दवरतां. तांचे तुमचे उपोट देण्यान जेजून तुमकां भरूंक जेजू लागीं मागतां. तर थँक्यू ब्रदर. आनी जेजू तुका आर्गां काळजाचें खोलायक दिनवास. म्हज्या पुता बरे भाशेन तुवें घरा पावयला म्हणून. तशेंच म्हज्या घरकाराक बरी भलायकी नासलेली. ताच्या पांयांक घावो जालोलो. तो पेको नासलेलो. जेजू तुजे लागीं मागोन आनी मागण्यांक दवरून ताजो पांव आतां बरो जाला. तशेंच म्हाका कोरोना जावन हांवूय पिडेन पासलेलें. जेजू तुवें म्हाका हात लावन बरो केला म्हूण हांव तुका आर्गां दितां.